Chimbal Manch has accused the Panchayat, Sarpanch Sandesh Shirorkar, Secretary Hanuman Parab, and TCP officials for aiding a builder in the landscape by sidelining tribal families. Despite raising the issue in the Gram Sabha, no stop work notice was issued. The group demands immediate revocation of NOC, action against officials, and a halt to the housing project in the village Panchayat Chimbal. जे इलिगल कन्स्ट्रक्शन आमच्या चिंबल गावात जाता ते पॉइंट्स आम्ही सबंद गोंयच्या लोकांपर्यंत हायलायट करपाक हेतून मेन एक इश्यू आसा तो जो आमचो पब्लीक क्रिमेटोरियम जी मोर देन 100 इयर्स ती सर्वे नंबर 56/1 हातून एक्जिस्टिंग आसा ऑलरेडी आसा पण ती बाय रॉंगली विथ द हेल्प ऑफ द पंचायत इन रिजनल प्लॅन 2021 ती दुसऱ्याची प्रॉपर्टीन दाखयल्या ती प्रॉपर्टी बेरिंग सर्वे नंबर 57/1 ती कितें हांगा टोटली वायलेशन आनी ही जी क्रिमेटोरियम आसा ती ऑलरेडी लिगली जी डिमार्केट केल्ली आसा पयलींच्या रिकॉर्डा प्रमाणे अजून आमी तो रिकॉर्डार हाडूंक ना पण जेन्ना जेन्ना विशय फुडें वयतलो हे आमी सगळे वन बाय ईच एंड एवरी डॉक्युमेंट हे प्रोड्यूस करतले. सेकंड पॉइंट आसा तो आमचो हेचो जे इलिगल कन्स्ट्रक्शन इन सर्वे नंबर 59/1B तातूंत जे मुनखारियल हावजीस आसा तिवूय अशी एटलिस्ट मोर देन 50 इयर्स म्हणजे तांकां जी ऑर्डर पास जाल्ली आसा ती 1978 म्हणजे ताकाच ऑलमोस्ट आतां 45 इयर्स मोर देन 45 इयर्स जाले ताच्या पयलीं ती आसली आनी इतलें वायलेशन तातूंत जाल्लें आसा की हो जो सर्वे नंबर 59/1B आसा त्यातून जी एक्जिस्टिंग जी हे आसा स्ट्रक्चर ती त्या अदर रायट्सान तांणी खंय दाखयल्ली ना कारण एक्चुली ती एक्जिस्ट इन 59/1B पण ती आतां ऑलरेडी 59/1 आसा ती ऑलरेडी प्रॉपर्टी डिवायड जाल्ली आसा. फाल्यां जे अदर जे हे प्लॉट होल्डर आसा ते कितें करतले ते हेंची नांवां डिलिशनान हाका मामलेदारान एप्लाय करतले आनी तेंची नांवां जी एक्जिस्टिंग आसा जी 59/1 थंयची डिलीट जातली. जे फायनली कितें आहा हेंची दोनूय जे प्रॉपर्टी एक्जिस्टिंग आहा थंयची डिजापियर जातली आनी जी ओल्ड सर्वे नंबर आसली थंयची डिजापियर जातली आनी हांकां मागीर कितें आहा लिगल फायट करची पडटली. आतां हेका ऑप्शन कितें आसा म्हणून आमी एक प्रायमरी ऑप्शन आमी पंचायतीचेर हो लोड घातलेलो आसा आनी पंचायतीन जे इलिगलिटी केल्ली आसा जी पयलीं केल्ली आसा आनी आतां सेम चालू आसा ताजेर एक्शन जावची नाजाल्यार आमी हे फूल पंचायत बॉडी आसा ताका रिस्पॉन्सिबल दवरतले आनी ताचेर कितें ती एक्शन जावंक जायी आनी तातूंत जे कोण ऑफिसरूय जे इनवॉल्व आसा जे जर इन्वेस्टिगेशन जाय जे ऑफिसर कोण इनवॉल्व आसा तेवूय मागीर सगळे पिक्चरान येतले आनी फायनल कितें वर्डीक जे सत्य आसा तें सत्यमेव जयते जातले इतली म्हाका तरी कॉन्फिडन्स आसा आनी हे जे डॉक्युमेंट आमचे कडेन आसा त्या प्रमाणे विजय हो आमचोच जातलो हे हांव 100% तुमकां सांगूंक सोदतां. एक म्हणजे हाज्या फाटल्यान मेन कोण आसा की कोणाचे हितून आदारान चलता हे सगळें ना हे चलता ते सगळे पंचायतीच्या आदारानूच. जर पंचायतीचो सपोर्ट ना जाल्यार हे जावपूच शकना. हे सगळे जे चिंबल गांवांत चलता पयलीं चलताले कारण हे पंचायत आनी डेव्हलपर आहा हेंचे सामके सगळे संबंद आसले कारण हेच तांकां वचून हे प्रपोजल दिताले आमचे कडेन प्रॉपर्टी आसा ती तुमी बाय करा आमी तुमकां हेल्प करता NOC दिवपाक कारण हे आमकां एक्सपिरियन्स आसा आनी आमी प्रूव सुद्दां करूंक शकता अशें इन्सिडंट घडलेले आसा. टायम मेळत जाल्यार आमी हे प्रूव सुद्दां करतले कारण हे पंचायत बॉडी इनवॉल्व आसा म्हणून. म्हणजे इलिगलिटी कितें आहा ती पंचायत तांकां सपोर्ट हय पंचायतीच्या सपोर्टा शिवाय हें शक्यच ना. पयलीं एक 25 वर्सां हेंच घडलां आनी आतां जे न्यू पंचायत बॉडी आसा ते सद्या तरी तेच चलता त्यांच्याच पांयार हेवूय चलता. सो आतां फुडें तुमी कितें करतले? फुडें आमचे कडेन जे कितें ऑप्शन आसा ते आमी सगळे एंगलांसून पळयता. जे लिगल ऑप्शन आहा पंचायतीचेर कितें प्रेशर घालपाचो ते ऑप्शन हे आसा आमी सगळ्या एंगलांसून सद्या स्टडी करता आनी फायनल कितें पॉसिबल आहा ते आमी एक्शन डेफिनेटली घेतले. सो फुडल्या पंचायतीक तुमी हो इश्यू सारको मांडून हय हय फुडले पंचायत जो पर्यंत हो इश्यू सेटल जायना तो पर्यंत आमी पंचायतीक कशेंच सोडपाचें ना. तो हो परपर इश्यू तो परपर रेज जाता हे हो इश्यू जर सेटल स्पेशली हो क्रिमिनल इश्यू जर सेटल जायना थंय ताका कन्स्ट्रक्शन करपाक ना फायनल NOC दिवपाक कशेंच एलावड करपाचें ना हे म्हाजें ठामपणे मत आसा.